संगताच्या दुसऱ्या वाचपान पळय आनी आमकां 17 कशी दिता सांग पावला आयकूया. तेसलोनिका बरयल्लें दुसरें पत्र वचो 3 आनी वोट 7 वावर करसो आमचो कायदो. भावा भयणीनो कितें बरयलां? वावर करसो आमचो कायदो. देखो न्हू हांगा कहले मागण्याक आयल्या पुरो म्हण चिंती नाका. मागण्याचो वेळ मागण्याक वय मू देवाक दिवचो वेळ देवाक वय की न्ही. कुटुंबाक दिवचो वेळ कुटुंबाक वावराक दिवचो. हां देखून हाजे पयलीं हांवें सांगलें न्ही एकली आमच्या पयलींच्या रितीर मंदिरांत खोळान आसतना येतली मागण्याक आनी घरा वचून ती गोवाक रांदिनातली खंय. पिरगस पात्रीन ती काय तो जेरी तुमकां घरावन काम करनाका म्हूण सांगता गी म्हळें खंय. सीधा सीधा विचारलें खंय. तुमी त्या जेरीसाशी येतात तुमी ते मागणी केल्या पुरो घरान काम करचें नाका म्हणून तुज्या घोवाक तूं रांदून वाडी नाय खंय. हय गी आज हांगा रित घेतली जर तर सोमारी कोणी आसा जाल्यार सारकें आयका देवाचें उतर. वयर कितें म्हणलां? वावर करसो आमचो कायदो. कायदो थोड्यांक हांगा हें काम सोडून दुसरें हांव काम करतना थोड्यांक दोळ्यांक तोपता. थोड्यांनी सांगिल्लें आसा तें कळल्या की पुऱ्या हाका. तुमचे मदें बसून आशिल्ल्यानी थोड्यांनी हांवें करच्या कामा विशयान ती सांगिल्लें आसा तें कळल्या काका. तें बरें करिनातलें हें पुरो आसता तुमकां. सांग पावलान ताजो दीस पडतो ग्रास चडच्या खातीर तो वावर करतालो. कितें करतालो? कितें करतालो? टेंट करची काम करतालो. टेंट मेकर पवित्र आत्म्यान बरयल्लें केदाळाई हें काल म्हणटा हें न्ही आलशी न्ही. कितल्या जाणांनी म्हाका सांगिल्लें आसा इतलो वेळ हांगा 8 वरां बसल्यार पाटी वेताना आमकां पुरो आसना. घरा गेल्ल्या उपरांत ती पुरो आसना. घरा वचून कितें काम करूंक आसा थंय पुरो आसना. सकाळीं उठोवंक की आमकां आळसायना. आज बायल्यांक पळया अशें आनी थोडीं उठोवंक नात. वरां कितलीं जालीं? 11:15 जालीं. थोडीं आनी कितें दोन आसात. पूण तूं आनी हांव देवाचें उतर सारकें आयका. वावर करचो आमचो कायदो. भावा भयणीनो आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नावे आमी तुमकां दिता ते फर्मान हे आमी तुमकां दिल्ले शिकवणे प्रमाणे सलन आसतना बेकार भोंवतल्या सर्व भावांत हावून तुमी अलग रावा. ते काम करिनात तुमकां काम करूंक सोडिनात. अलग रावा तांचे तोंड आळशी ते. मुखार वाच. तुमी आमची देख घेवन चला जय म्हूण. अळे कशें सांगता पळय आमची देख घेया. तुमी 31 वर्सांत हांव तुका सांगता बाबा हें काम हांवें कांय देगेक दोन हें काम मुखार दवरून हर एक काम करूंक म्हाका वेळ मेळ्ळा. हर एक काम करूं खंयचें काम हांवें करूं ना सांगा. 2011 इसवेंत बाब सरिल्ल्या वेळार ते ट्रिनिटी घरांत रांदूंक कोणी नाटली. 17 इसवेंत 2017 इसवेंत बाब स्टॅन येवन आमकां कुंभ करूंक लागलो. ते दळपर्यंत सकाळीं 2 सांजे रांदूनी जेवला मात न्ही सांगात आसलें की रांदूनी दिला. आज तुमच्या भोंवतणी पुरो आसा जाल्यार तुमी पळयतात जाल्यार वो वावर भाव भयणीनो. खाली बिल्डिंगां मात्र न्ही बिल्डिंगां भोंवतणी कशें आसा हो परिसर कशें मांडून हाडलां कशें जाय सगळें तुमच्या खातीर तयार केलां. हाज्या फाटल्यान वावर आसा. ना मॅनेजरांगा ना सुपरवायझरांगा तुमच्या की ना. कित्याक समजना म्हणचें हांवें हें सगळें करून तुमकां वेळ आसो न्ही आमकां इतलें देवाचें उतर दिता अशें आमकां चलोवन व्हरतात. कशें साध्य म्हणलें तुमच्या मतीक येना. बदलाक थोडे आसात कक्कें घालचे. ताका खाल्याक हें पुराय. सुकणी खाल्याक ताका ही रांदय खाल्याक ताका झाडां खाल्याक ताका ही बिल्डिंगां खाल्याक ताका. म्हणजे स्मारका पुराय गेल्ल्या उपरांत पुराय म्हणजे नांवां घाला थंय. हेरांच्या गरजां खातीर